बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मो आणि पवित्र आत्मासो एक वट तुमचे सोवे आसो मोगाचे नो. आयच्या पहिल्या वाचपांत पहिले सेंटेंस असे आसा, नितीवंत मनीस या प्रामाणीक मनीस सदांच देवाच्या वाटेर चलता. कोण नितीवंत मनीस? नितीवंत मनीस जावन आसा जो कोण नितळ काळ जसो निर्मळ अतासो, नितळ काळ जसो निर्मळ अतासो जावन आसा नितीवंत पण मनीस. आनी उपरांत इसाया प्रावादी म्हणटा, तुम्ही गर्भेस्त जाल्यात, तुमकां येणो आयलो पूण तुमी वाऱ्याक जल्म दिलो. तुमी गर्भेस्त जाल्यात, तुमकां येणो आयलो पूण तुमी वाऱ्याक जल्म दिलो. हें जावन आसा अनितिवंतपणा मनशाचें जिवन. मोगाळ भाव परिणो जेजू ख्रिस्तान आमकां रचला जिवीत जिवोवचे खातीर आनी तें संपूर्ण तें जिवोवचे खातीर. जायते पटी आमी देवा मुखार नितळ काळजान निर्मळ आतांत येवना, हांव देवाच्या वाटेन आमी चलोना, जावं रावं जावं याचाक जावं पुरो तुमी लायक जावना, जावं पुरो आमच्या उण्यापणा वरवीं त्याच समयाच्या हजेरपणांत आमी आसा ताची ससाय मागया आनी मुखार एक निचेव करया. नितीवंतपणाची जिणी जियोया आनी 100 वांट्यान प्रतिफळ दिवया. गर्भेस्त जातेल्या येणो येतलो आनी प्रतिफळ दितलो वाऱ्याक न्ही बगार जेजूच्या मोगाक. आतां तर आमी सूख केल्या त्या त्या सुम्याचे बक्षाने आमी मागया. सांगात आमी मनया, हांव पातकी सरपदा देवा आनी तुमकां भाव बनीनो मुसगुनिया उसरून सांगता. मनांत चिंतून फनांत सरून वायट आदून आनी बरें सदून हांवें जायतीं पदकां गेल्यान. ओ म्हजो अपराद, ओ म्हजो अपराद, ओ म्हजो ओड अपराद. ह्या पसत भगेन सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव बरिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनती करून प्रार्थून मागता. सरपदिता देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. प्रितीच्या बापा जेजूच्या बोपवीत नावाक आमी मान दितां आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचतां. ह्या जिवितांत ताची गोडसान साकून दादोशी जावं आनी सर्गा तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयल्या ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूं आमकां पावय म्हूण आमी मागतां. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. प्रमाणीक मनशांचो मारोग नीट. तूं प्रमाणीक मनशांची वाट सरळ करताय. सर्वेस्परा तुज्या निर्णयाच्या मार्गार चलोंक आमी तुजेर विश्वास दवरतां. तुजें नांव उलो मारूंक आनी तुजो उडास करूंक आमी अत्रेकतां. रातच्या वेळार म्हजो आत्मो तुका आशेता. सगळ्या म्हज्या मनान हांव तुका सोदतां. तुजी नीत पृथ्वेर दिश्टीक पडतली तेन्ना संवसारांतले निवासी
प्रमाणीकपण शिकतले सर्वेस्परा तूं आमकां शांती दिताय कित्याक आमी येदोळ करूंक पावल्या तें सगळें तुवेंच आमचे तर्पेन केलां सर्वेस्परा आंखांतान तांणी तुका सोदलो प्रार्थन तांणी केलें कित्याक तुजी ख्यास्त तांचेर आसली जशें प्रसूत जावच्या वेळार एक गर्भे स्त्रियेक वेनो येतात आनी ती खंतींनी बॉब मारता तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार चल्यांव आमी गर्भेस्त जाल्यांव आमकां वेनो आयल्यो पूण आमी फकत वाऱ्याक जल्म दिलो आमी देशाक तारण दिवंक ना संवसारांत वस्ती करूंक कोणूच जल्मोंक ना तुजी मेलेली जिवन जातली आनी तांची मडी उडतली तुमी धुळींत रावतल्या न्हू उठा आनी गितां गाया कित्याक तुजो देव उजवाडाचो देव आनी पृथ्वी मेल्ल्यांक जल्म दितले देवाचें उतर हें देवाचें सियोनाची दया कर कित्याक काकूळ कसो वेळ पावलो हसो तो वेळ कारण साक्रांताच्या फात्रासो उगडास उमाळे हाडता आनी ताचे धुळीचे लेगून सुसुरे दिसता सर्वे हेर राष्ट्रा सर्वेस्पर म्हणटात त्या नांवाक भियेतली प्रितुमेचे सर्व राय तुजे महिमे मुखार गावजे तेले सर्वेस्पर सियोन शहार परत्यान उबारतलो आनी आपले वर्ते महिमेन प्रत्यक्ष जातलो तेतना गतदार नातलेल्यांचे प्रार्थन तो ऐकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार कसो ना सर्वे हालेलुया सर्वेस पुराचे फुटाते तुझे सावा मृत मोचे सासनी जीवित उचे फुटाते तुझे सावा मृत मोचे सासनी जीवित उचे हालेलुया सर्वेस पुराचे सर्वेस पुराचे सर्वेस पुराचे सर्वेस पुराचे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसूं माते अपरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता येया म्हजे सोरशी समेस तुमी कश्टतेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो
आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोल्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वोवूंक सुलभ आनी म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें जेजू क्रिस्त सतय मोगाड भावा भयणीनो. आमी ह्या संवसारांत जियेवन आसा. आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमकां पुरो जाता वयगी न्ही, जायना गे? पुरो जायना इतली कोण म्हणी आसात गे? ना न्ही, पुरो जाता. जावं पुरो कुडीक, जावं पुरो मोतीक, वयगी न्ही? सगळ्यांक पुरो जाता. आनी पुरो जाता आमी कालें घेता, विशेव घेता, वयगी न्ही? पूण आतां एक ट्रेंड आयला. कितें? आमी बरें काम करता मेशिना भशेन, वयगी न्ही? 2 म्हयने टुराक वता, थंय विशेव घेता, वयगी न्ही? तशेंच आज आमचे भाव भयणी परगोन काम करनासली गांवांत आयल्यात विशेव घेवंक, वयगी न्ही? वय. कित्याक? आमी मुणीस, आमी मेशीन न्ही. मेशिना कित्याक? पुरासान जायना. पूण मनशाक पुरासान जाता, बेजाराय जाता. आनी कालें करचें? तदळा ताणें विशेव घेवचें. ताका मस्तो कारण आसूंक पुरो, जावं पुरो सामाजीक कारणां, जावं पुरो मानसीक कारणां, जावं पुरो दैहीक कारणां, जावं पुरो कुटुंबाचीं कारणां, अशीं जायतीं कारणां आसात विशेव घेवंक, वयगी न्ही? वय. आमी विशेव घेता आनी आमकां संतोश जाता. आनी अशेंत आयच्या वाचपान स्वामी म्हणटा, येयात. पळय स्वामीची उतरां कितलीं अपुरबायेन आसात. येयात, ये रे म्हणना, येयात. ये गो म्हणना, येयात. भोव अपुरबायेन मोगान कोण मोतींत कुडींत सामाजीक कुटुंबा रितीन बेजाराय पुरोसान जाल्ल्यांक भोव अपुरबायेन आपयता, येयात. हिंस उतरां ताणें शिसांक आपयतना म्हणली, येया आनी पळया. जाक्य वसा रुखार आसतना सांगली उतरां तिंस, जाक्यो सकल्या देव ये तुज्या घरा म्हाका रावंक जाय, तुका विशेव दिता तुज्या सर वायटांतलो. तेंच आज स्वामी म्हणटा, येयात. पयलें तुमकां हांव विशेव दिता. खाली 3 वर्स आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, येयात. तुमी समेस्त कश्ट तेला न्हू, वजन वयतेला न्हू, हांव तुमकां विशेव दिता. म्हजें जू हाळू, म्हजें हाळू आनी म्हजें लागचें शिका. ओके, इतलेंच काल, इतलेंच आसा. पूण पयलें आपोवन हें दिता मोगाळ भाव भयणीनो. आमचो देव कितलो मोगाळ पळया. आमची काळजां जाणा, आमची मोती जाणा, आमच्यो कुडयो जाणा, तो आपयता, येयात विशेव घेयात. दुसरें, म्हजें जू घेयात. आयल्यार पावना, जू घेयचें, जू घेयचें, वयगी न्ही? हांगा तुमी कोण बरो सागोळी घर आसात पळय, हात वयर घाला. सागोळी केल्ली सागोतेची सागोळीची मयत आसली, हात वयर घाला. हांव हें सागोळी घरत. हय, सागोळी करतना थंय काल्या बरो आसतात. पयल्यांच्या काळार आतां टिल्लर आसा पयलें, रेडे वयगी न्ही, फाडे वयगी न्ही, बैलां बायलांनी बैलां आसात वयगी न्ही? वय, बैलां. मागीर नांगोर, मागीर जू. वय, आयच्या वचपान आमी जुवा विशयांत आयकता हांव. जुवा म्हण न्ही, जुवा विशयांत आयकता हांव. कित्याक? जू आमी रेड्याच्या खांद्यार घालता. कित्याक? आज तुमच्या तर आमी शिक्या जायते. कित्याक? बेश्टें कोणी घालतात गे? आं, बेश्टें कोणी घालना न्ही? काल्याक लुवोंक गी, कोसोंक, मागीर काले प्रतिबळ जावंक न्ही? कोसल्या उपरांत माती मोव जाता आनी नेस लावंक सुलाभ जाता, वयगी न्ही? ती एक सुवात जाता. त्या रेड्यांचे कश्टाचे फळ जावन आमकां प्रतिबळ मेळटा, वयगी न्ही? वय. अशेंच खंयचोय रेडो आपणेतल्याक खांद्यार जू घालून वता गी? ना न्हे, वसना न्हे. पूण मनशा जिवीत अशें न्ही, मनीस आतां कोसून जाल्ल्या पात रेड्यांचे जू आमी कान सायडीक दवरता, वयगी न्ही? बरें कन्न दून सायडीक दवरता. मनीस अशें न्ही, मनीस जू आपणाचें ओन येता. कोणाचें जू? उडासोरा उतरां, आपणाचें जू ओवंत वेता.
आपणाचें जू म्हजें जू हांव ववयता, आपणाचें जू ववयता. अशें घडलें इस्रायलाच्या चारित्र्यांत. तांची ट्रॅजडीस देवाक समजनासतना ताणें तांचेंच जू ववयलें. जू म्हळ्यार काय जालें? वचें वयगिणी, वचें कोणें ववचें? वचें कोणें ववचें? आं कोणें? गुलामान वजें ववचें. धनी कदाळे वजें ववयना न्ही गी, गुलामान ववचें. आनी हांवें म्हणलें वजें कोणाचें? म्हजें वजें, म्हजें जू ववयतले. आनी ह्या पसत ते गुलाम जावन आसले. जेन्ना हांव म्हजें जू ववयता हांव गुलाम जाता. आनी हेंस कट्रा इज्रायल लोकांक, इज्रायल परजेक तांणी तांचें जू ववयलें. आनी अशें तांणी कितें जालें? बाबिलोनाच्या बंदडे गेले, बाबिलोनाच्या बंदडे गेले, असिरेच्या बंदडे गेले. राय जावन न्ही भागावर गुलाम जावन गेले. ते राय आसले, देवाचे विशेष परजा जावन आसली, पूण तें सोडलें. आनी देवाचें जू सोडलें, आपणाचें जू ववयलें, आनी गुलामपणान तें गेली. कळ्ळें जू हंकाराचें, मोसराचें. आपुणूच देव, आपुणूच सर्वस्व म्हणलें. म्हजे थंय ग्रेस्त काय आसा, म्हजे थंय येदें व्हडलें देवाळ आसा, म्हजे थंय भांगर आसा, असोलो हंकार. आनी असलें अविधेयपणांत तांणी गुलामाचें वजें ववयलें. समजता मो? गुलामाचें वजें ववयलें. आनी अशें तीं कश्टाक पावलीं. पूण आमचो देव हांवें सांगिल्ले भशेन उडयलो. येयात, येयात म्हज्या भाव भयणीन, येयात म्हज्या इज्रायल लोकांनो. तो आपयता, तांकां आपयता. तांकां म्हणटा सियोनाच्या दुये आयक, एक नितीवंत मनीस येतलो, तो खंयच्यार गाडवार येतलो, तुमकां जय दितलो, तुमचें ओजें हळू करतलो आनी तुमकां सुटका दितलो. हें तो सांगता. आनी आईच्या वासपांत आमी आयकल्या, दुळींत आशिल्ल्यान उठा, गितां गाया, कित्याक सर्वेस्वर देव तुमचो देव जिवो देव, नितीवंत देव. ताणें ताका येणो आयलो, प्रतिफळ दिलो. वाऱ्याक न्ही, गुलामपणाक न्ही, भगार देवाक. पळया आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें तें. आनी हो म्हणटा राय जावन आसा हो नितीवंत राय. तुमचें तें कितें जून तो कान उडयतलो. आमच्या काळार आमी राय आयकता वयगिणी. आतां मस्त राय आसात आमच्या काळें करतात. राय पयले सवतेर जाय तितलें वचें घालतात वयगिणी, जाय तितले रूल रेगुल्यो घालतात. ते लोकांक ववंक जायना, ते लोकांक कांय करूंक जायना, जाय तितले टॅक्स घालतात, मोल चडयता. पूण हांगा एकलो राय आसा. आयच्या वचपांत आमी आयकता, हे या तुमी कश्ट तेलेनो वसन ववतेलेनो हांव तुमकां विशय दिता, तुमचें जू तुमी कान उडया. आमचो राय कित्या म्हळ्यार आयच्या वचपाक बॅकग्रावंड कितें? मोयजेन 10 उपदेश दिले. आनी हे फारीज येवन सदुसाय आसात न्हय, ते 10 उपदेश इतले केले की उठोंगी उपदेश, न्हिदोंगी उपदेश, भायर वसोंगी उपदेश, तिशीन वसोंगी उपदेश, उस्वास काडोंगी उपदेश, लुवंगी उपदेश, खावंगी उपदेश. तांचे जिवीत इतलें कश्टांचें जालें. आनी असल्या बंदडेन, असल्या गुलामपणांत आसतना सोमी येता थंय. येयात, येयात मोगाच्या न्हू, येयात. आनी आज आमी त्याच पसत हांगा आयल्या वयगिनी, बेश्टें आयल्या मागी ना, हांगा आयल्या कसलो एक शांत भोगता न्हय तुमकां, समाधान भोगता, शांती भोगता, एक विश्व घेतल्या बरी भोगता, म्हाका भोगता, तुमकां भोगता हें कोत्तना. ओके, ते आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले. आनी जेजू म्हणटा जे कितें तुमी करनासल्या तें जू कान उडया. तुमचें जू, तुमचें जू तुमी कान उडया. आमचें जू कसलें? आमचें जू कसलें? आमचें जू अर्थ नातलें जू मोगळ भाव बनी न्हू. आमच्या जुवाक मिनींग ना, आमच्या जुवाक कितेंच मिनींग ना. आमी मिनींग नातलें जू रेड्याच्या गोंट्यार कसले उपरांत तें जू सायडीन दवरता. पूण आमच्या गोंट्यार आमी ववयता कसलें? मोसोरपणाचें, एरां भशेन मोसोर चिंतचें, एरांक कितें की वायट करचें, क्रॅब मेंटेलिटी साकलां घालून वण्ण साकलां घालचें, एक फुटी मार वचून दी म्हणून असलें. हंकाराचें, हांवच सर्वस्व, म्हजे कडेन दुडू आसा, हांव कितेंच करतलो. असलें जू आमी ववयता. हें दिसतना नाका जाल्ली वारीस आमकां आसात इरार्यो. वारी करून नातल्यार आमी वारी करता. आनी असलें जू ववयता. आनी असल्या जुवाक कितेंच मोल ना. आमच्या जिवेन कितें आमी म्हणटा ताका मोल आसा म्हूण. कित्याक तें आमचें जू, देवाचें जू न्ही. आनी तापस जू म्हणटा म्हजें जू घेयात. वय मो
जेजून म्हळें म्हजें जू घेया. जेजू कितेंच म्हणना, जू खान उडोवंक सांगना, जू आसा, कश्ट आसात, पूण म्हजें जू घेयात. कसलें जू? जेजूचें. कसलें जू? जेजूचें. मोगाचें. तितलेंच, कांयच ना. मोगाचें जू, जेजूचें जू मोगाचें. आनी जर तर आमी ह्या जुवाक खान दिता, आमचें जिवीत संपूर्ण जाता, सुफळ जाता. जर तर आमचें जिवीत आमी आमचें जू ओवयल्यार कांय जाता, ताका अर्थ आसना. आतां तें कोणें देंवचें? आमचें जू कोणें देंवचें? आमीच देवेचें. देव आमकां प्रेरण दिता वय, पूण कोणें देंवचें? आमीच देंवचें. आनी तिसरें पॉयंट त्या पसून जेजू सांगता, म्हजें लागचें शिका. येयात, म्हजें जू घेयात, म्हजें लागचें शिका. बेश्टेनी म्हजें लागचें शिका. जेजू कांय शिकयता, भोल्या आनी कलत्या काळजो सो मोग करूं शिकयता. तितलेंच, देवासो मोग, मनशाचो मोग. जर तूं देवासो मोग करताय, तुज्या पेलाचो मोग करून तुका जायत. आनी आमी गुलाम न्ही, आमी जेजू क्रिस्त थंय ताच्या राजाचे हक्कदार. आनी हें आमकां सोमा कळाचें. नातल्यार आमी आनीक आमचें वजें वयतले हांव, आनी त्याच गुलामपणान, आमच्या पुर्वजांनी वयल्या गुलामपणान आमी जियेतले हांव, आमच्या भुरग्यां वेळ्यान जिवंक शकतले हांव. आमी आमचें जुंव वयल्यार अशें जाता, पूण देवाचें जुंव वयल्यार ते कश्टी सुख जाता, संतोश जाता. आनी आतें म्हणटा जेजू क्रिस्त, जेजूक तेंते सांव नातलें गी, नातलें गी. जेजूक तेंते सांव, तो आमचे बरी मुनीसत, तो देव न्ही थंय. आतां मुनीस जावन आसतना तो देव न्ही, तो आमचे बरी मुनीस, तो देव वय. मागीर परतो म्हणनाका पात्रापान देव न्ही म्हळें म्हूण, तो देव वय वय, पूण मुनीस तो. ताकाय तेंत सांव आयली, ताकाय कश्ट आयले, ताकाय ताचो बापय सोरलो, आवय कश्ट जाताली, ताकाय ताचें फ्युचर म्हूण काले आसतलें. पूण तें सोडून देवाचें जू तो हाती घेता. वय गी न्ही, देवाचें जू हाती घेता आनी देवाचें मिस हांव संपूर्ण करता. ताकाय आयकोंक म्हणलें, तूं खाऊ गो, पिवडो, पत्की, देश दोयी, आमचो धर्म असो न्ही, तूं रोमागारांचो, तूं तांचो आनसो. हें पुरा जेजू की आयकोंक मेळ्ळें, पूण ताच्या खांदार आसलें. ताचें जू न्ही मोगाळ भाऊ भयणीनो, ताचें जू न्ही. देवा बाबाचें जू तो वयतलो, आनी देवा बाबाच्या जुवाक ताणे खांद दिल्या वरवीं ताचें तें जू, देवा बाबान दिलें जू ओवंक ताका साद्य जालें. आमी असलें तो जू घेतलां वय की न्ही, आमच्या बौद्धिस्मा वरवीं आमी असलें जू घेतलां. तेच कुर्पा, तेच प्रेरण जेजू क्रिस्ताक म्हणलें आमकांय मेळ्ळां. तुमी सगळ्यांनी सक्रामेंत घेतला वय मू वय, हांगा जायतीं काजारी आसात वय की न्ही. काजाराच्या दिसा तुमी तेंच देवाचें जू घेतलें. आज तुमच्या जिवितान कोणाचें जू आसा मोगाळ भाऊ भयणीनो? जर तर हांव ह्या जाग जावन देवासो मुनियारी जावन, म्हज्या लागीं कोणाचें जू आसाचें? देवाचें. तुमच्या लागीं कोणाचें जू आसा? आं, समाजाचें. समाजाचे मोर्चे कद्दडबडी आमी जियेता, समाजाच्या संतोशा खातीर आमी जियेता. कुटां म्हजें पाड जाल्यार इवण न्ही, पूण समाजीक बरें गोळी सोप्प दाखोवंक आमी जियेता. माने मंदे बृंदावना माडो देला अनाचारा असलें ओजें आमी जियेता. त्या पसून आमी आनीक त्याच गुलामपणांत आसा मोगाळ भाऊ भयणो. ताका अर्थ ना. जर तर आमच्या जिवितांत अर्थेचें तर जेजून दिल्लें व जू आमी घेयचें, तो जू कान उडोवंक सांगना, घेयचें. आनी ताका अर्थ आसा, ताका सल्वासांव आसा. तर आमी काजाराच्या दिसा घेतलें तें जू आमकां उडास आसा की सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन. आनी एकलो बरें येणार म्हणटा, तुका साक्रामेंतान येवचो तो काले प्रेरकत्म तुजें कासरी जिवीत जिवंक तुका प्रेरण दिता. तुजें जू न्ही. दुसरें, तुमी तुमच्या भुरग्यांक कसलें जू दिलां? कसलें जू दिलां? कसलें जू दिलां मोगाळ भाऊ भयणो? त्याच सांगतरी मुखार, त्याच देवा मुखार तुमी म्हणली उतरां. ह्या भुरग्याक भावार्थना वागयता, सोम्याच्या मौल्यांना वागयता. आज तुमची भुरगीं तांच्या पांया वयर रावंक शकतात गी. कसलें जू दिलां हांव जावन हें आसा? जर तर एकलो भुरगो सोमा काले करना, मागणें करना, हांव ताका सांगना, तर म्हजें जू हांव ताका दिता, देवाचें दिना. तुमी कसलें जू दिलां? तुमकां सवाल,
तुमच्या वैयक्तिक जिवितांत तुमी कसलें जू वळयतात सालवासांवाचें की ह्या गुलामपणाचें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा गर्भेसली येनो आयलो वाऱ्याक जल्म दिलो. आमी वाऱ्याक जल्म दिवची पोरजा जावची नाका. आमी देवाचें सालवासांवाचें दू हाती घेवया आनी आमच्या कश्टान ताका अर्थ येता. मोगाळ भाव भयणीनो, जर तर आमी इतलें कश्ट काण वावंट काण जर तर त्या कश्टाक त्या प्रतिबळाक मोल ना अर्थ ना कितें प्रयोजन तें कश्ट व्हावन तें जू व्हावन कितें प्रयोजन. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी गर्भे जावया आमी येणो येवन दी आमकां पूण प्रतिबळ कर वारें न्ही जेजू क्रिस्ताची बोरी मावल्या आमच्या जिवितांत जावन दी. त्याच साल तर मुखार घेतिल्लो तोच निर्धार परत आमच्या मोतीक येवन दी. हर एक पटी आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आलतरी मुखार हांवें घेतली ती भास तें देवाचें जू आमच्या खांद्यार घेवया. कित्याक तें हाळू तंतु मोग आसा. मोग आसतना तें हाळू जेन्ना तुमच्या भुरग्यांक खारेट करूंक जाय बरें सांगूंक जाय बरो फुडा दिवंक जाय नातल्या ती रावंक सकनात. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां कोत्तना कितलीं भुरगीं वीक आसात आपल्या जिवितांत कित्याक म्हळ्यार तांकां तांच्या पांयार रावंक जाय. तुमी तांकां खाली तुमचें वजें दिलां जेजू क्रिस्ताचें वजें दिवना त्या पसून ती भोंग तांकां भोंग जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, यास्सू कुरपाक आमी मागोन घेवया म्हजें वजें गुलामपणाचें गी ह्या सालवासांवाचें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प दिता द्या बापाक मन तसलें जाव म्हण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागतांव तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण तानेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयतांव ही देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वेस्वरात उपारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. आम्ही करून सर्वेश्वरा पवित बाबा सर्पदर आनी सस्नाच्या देवा सरकळ आनी सतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कळ तुवें रसलय ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या कदी सगळी रसना आनंदांत करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकणता तारण मेळ्ळी तुजी प्रजा. सरकार एका काळजान तुका दिन वाचता. तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या दुता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. संसाबला तुझ्या वैभवा मुसर्गी तुका
मोगाळ भाव भयणीनो भो पवित्र वेळ आज प्रत्येक रितीन आमी आमच्या खातीर आमच्या कश्टांनी आद दिल्या आमच्या कुटुंबदारांक परगांवांत वावर करचे पासून मागता आनी तस्सू आमकां सालवासाचें वज दिवचो स्वामी ह्या पवित्र तळार येता. आमचें कुटुंब आमी समर्पया, आमचें जिवीत आमी समर्पया, आमचे इरादे ताका आमी समर्पया आनी भक्तीपणी आमी भाग घेवया आनी सालवासाचें वजें आमी आमचें करून घेवया. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंस सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनू आसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेस बरे जेवण जातास ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सस्नी करारचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत हें वारावतलें हें म्हज्या ओगडासा करात. भावात तसो गुट परगटुया, तुझ्या कुसा आली पुना जीवन पोना भरी तुवे आमकां सोडयला सोमिया संसाराच्या सोडवंतारा आमची सोडवंते बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुना जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवण्याची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम असो मेस्तां पवित्र अत्न्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रिथमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पोयी सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा एलोशस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळें ह्या साखी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपण असो बरोसो दरोवन मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे मये संगाती भगेवन सुजे तिचो पती भगेवन धर्मदुता आविलाची सांतरेस कुर्सासो सांसुवांव जेजूचे लानफूल सांतरेस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेसुताय पवित्रत्म्याचा एक पोना सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानि वैभव तुका सस्नाचा ससना आमेन। आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान दोरून ताने शिकेलेले प्रार्थना देर घेऊन गावूया। आमचा बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र तुझे राज आकारी तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसाराचा तो आमचे बक्षिता तसे आमची पाता बघस आणि पोडो देवनाता पूर्वाईतांतले आमका निवा सर्वेश्वरा सर्वाईतांतले आमका निवा दया करुण्या जीवितां सवस्काय आमका दी सर्गींचे बागाने आमच्या सुंदर येशू ख्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्या आमका तुझ्या उदार काकुलती सर पातकांतली सुटय आणि सरा कंदातली वाट आणि सोमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमेन तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो। माये मोगाचो गुद जावन एकामेकाक शांती पाठोवया। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे। पळया ही देवाची शेळी सालवासांचे वजे दिवची शेळी या शेळीच्या जेवणाक आपोणे मेळ्ळ्यान आम्ही समेस्त सुभागी खर्सान मोठा जी सांगा तुझो भाव
बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिलाय हे तुज्या मोगाचे येवजने पासत व दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रामून जेजूच्या नांवान आटापेली तुजी सडवण सगळ्या मनशाक पावय म्हूण आमी मागतांव जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फाव कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गा तुका सस्नाक वाकोन आमकां फावय म्हूण आमी प्रार्थितांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्पदिता देव बाप पूत आनी पयतत्म तुमचे वेर आशीर्वाद घालो क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुकार प्रागच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्यां संगत रावून सोमचो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येस जावन जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकण दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणेऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळू जेजू तुजी रस पुरवस धरून आमी हांगासर आसांव आमची सगळी मागणी ते सवा इरादे तुज्या पांयां तळा समर्पितांव साहित्य भक्तीक आनी तांचे ते सवा आलतरी मुखार भेटयल्यांत ती तूं आशिर्वादीत कर जेजू साहित्य परगावांत आसल्या भाव भयणीनी सुम्या तांचे पासून मागोवंक विनंती केल्या ते सगळे भाव भयणी जी ते सवा तुका समर्पिता भाव भयणीनो आज सकाळीं कालतण साहित्य हजारो मेसेज येवन आसात आज सकाळीं पण त्या एकल्यान मेसेज धाडले आनी तो म्हणलो फादर हांव सावदी तावन हे मेसेज धाडन आसा म्हाका आज उठोवंक जायना कठीण घांटी दूख आसात पूण हांव आज कामाक वचना जाल्यार फाल्यां म्हाका तें काम आसा म्हूण गॅरंटी ना फादर हांगासर सांगूंक म्हजी म्हणली कोणीच नात आमी कोणा लागीं सांगो फादर देखून तुमी आज आमचे खातीर मागता म्हूण कळ्ळें देखून ही मेसेज सकाळीं धाडनासा फादर दायीक कर्ण मागा म्हाका बेटर तोन पांय साकलां घाल कामाक वचूंक जाल्यार पुरो म्हणून मागा म्हणून ताणें भाऊ भयणीनो उसान सांगलें अशें साहित्य भाऊ भयणी परगांवान विविध कश्टांत आसात पिडे शिडेंत आसात तांचे पासून त्या घडी आमी मागया बाळू जेसू परगांवांत आसच्या सगळ भाऊ भयणीक
तुका आमी समर्पित हांव साहित्यो त्याग सक्रिफीस ती करनासात दिसपट तो ग्रास सोडचे खातीर कुटुंबाचो फुडार आशेवन तीन सर ती आसात जेजू तांकां तूं राखून व्हर सांबाळून व्हर तशींच परगांवांत वावर करची ह्या दिसांनी रजेर आसची हांगासर ह्या मिसांत वांटिल्ली जावन आसात तांकांय तुज्या आशिर्वादांनी भरचेसो साहित्यांनी तांचे पसून मागो विनंती केल्या सुम्या साहित्याक आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला त्या सुमेस्त भक्तीक पसून आमी मागता ह्या पुनशेताक जायतीं जाणां आदार दिना आदार दिवन आसात दिला दिवन आसात आनीकी दिते आसात तांचेर सुमेस्त तांचेर तुजे आशिर्वादां वच सुम्या तांकां तूं राखून वर सांबाळून वर जायतीं जाणां सेवा दिता जेजू तांकांय तुज्या आशिर्वादांनी भर ह्या पुणतळाक येवन जायत्यांनी बाळो जेजू तुजो आदार मागला त्या सुमेस्तांक तुका आमी भेटयता तांकां तूं तुज्या सक्तेन भर सोम्या सक्कट भुरग्यांक युवा जाणां काजरी जोड्यांक तुका आमी समर्पिता भुरग्यांक बरो फुडार लाभय युवा जाणांचें जिवीत आशिर्वादीत कर काजरी जोड्यांक एकामेकाच्या मोगान तूं सांबाळ सोम्या साहित्यांनी बरें कुटुंबां जिवीत जिवंक तुजो आदार मागला जेजू तांच्या आदाराक तूं पाव थोड्यांनी आमोल पियोन ताणें सुटका मेळचे खातीर कुटुंबांत समाधान आसचे खातीर तुजे लागीं विनंती केल्या विविध पिडे शिडेवरी कश्टांची जायती जाणां आसात जेजू कॅन्सराची पिडा काळजाची पिडा गांठी दुख विविध समस्या सुम्या आसात ते सक्कट पिडे शिडयता सुमेस्तान सुटका दी जेजू म्हूण तुज्या लागीं मागता आमची सगळी मागणी तुका समर्पित हांव सांगता आमी मागता ये भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अच्या पितारान उगडा पिकेल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवकलो आसता तुका पाते नेणुलो मारताल्या सकटांक दयनायक आनी तुज्या बेसवाणी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजे राजमकाय येवं तुजे कशी सगळ जाता तशी संवसारान जावं आनी देवासो पोत म्हूण येसलो नमाण मरये कुरपेन भरले तुमी तुजे संगता स्टॅम भितर तूं सदैव आनी सदैव फावचे कशें जेसू भाऊ भयणीनो आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया एक वर्त मिस्तेर आमी निवडता देवान मनीस जावचे आनी आमचे संगी रावचे इमॅन्युएल देव आमचे संगता त्या सुम्याचो संगत आमचे ते आमी भोगया सांगतच त्या सोम्याचो सांगात कोणाक चड आनी चड गरज आसा म्हूण भोगता तांचे पासत दोळे तांपूण मागा आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्व्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयकमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्व्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयकमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयकमचे मागणे जेजू बाळका आमचे जिवीत तुज्या हातांनी समर्पित हांव सांगता आमी मागता ये अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर हे काकुळदेची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सटपणून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन बरोवले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सोदी आनी इतले अत्रेगान मागची कुर्पा आमकां दिवं दी काड आमचे उलय सर कश्ट आनी निरासपण तुजे कुमोकाणी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वर्णोच्या सदां सर्वदा आमेन बाळो जेजू तुवें फाव केल्ल्या सर्व उपकारांक आमी तुका अर्घां दिता साहित्यांनी अर्घां दिल्या एकल्यान बऱ्या तरान गर्भान फाव जाल्ल्या खातीर जागो बऱ्या मोलाक विकोवन गेल्ल्या खातीर बरें काम मेळ्ळ्या खातीर तशेंच परगांवांत आसल्या जायत्यांनी सांगलां आज बाळू जेजूच्या आशिर्वादांनी काम मेळ्ळां
सगळें बरें पण फावो जालां म्हण जायत्यांनी अर्गां दिल्यां तांचे बराबर बाळू जेजूक आमी दिनवासता. भाऊ भयणीनो आज सकाळीं पावस पळयतना हांवें चिंतलें साडेधांच्या मिसाक आयिल्लो लोक कसो रावतलो ह्या पावसाक म्हणून आनी मागलें तिके आसोड दी बाळू जेजू कितलीं जाणां तुमी इगर्जींत आसा तितलेंच लोक भायर आसा. आज प्रत्येक तरण मागूंक हांगासर आयला बाळू जेजू अजापणे इतलो बरो आसोर आमकां फावो जालो. इतलो पावस आसुल्लो सकाळीं साहित्य नवां बाळू जेजून केल्यान त्या सगळ्या खातीर बाळू जेजू आमी तुका दिनवासतांव आनी सांगता मागता ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दाय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुळटी आमी वर्णी केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनाराणी सांबळणार. आमची सगळीं पातयांनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांची इमाची मारिफा तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळ्यांतली दैवीक मसज जोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजूक आमे. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सुविरवो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रवो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रवो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या पाटल्यान तो रवो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रवो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोवें जी येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक